राखण करपा खातीर दुसऱ्या घराची म्हाका दिसता आवश्यकता पडूंक जायना। आमचो विश्वास आसूंक जाय, आमची श्रद्धा आसा। ह्यो बीच आता बऱ्यापैकी जाल्लो आसा। थंय चेंजिंग रूम्स, बाथरूम्स, वॉशरूम्स हे जावप गरज आसा। खूब काळ ह्या भागाकडे तसो दुर्लक्ष जाल्लो। येणाऱ्या ह्या वर्षभरातच बरे टॉयलेट ब्लॉक्स, वॉशरूम्स, चेंजिंग रूम्स असे केले एका जाग्यार, हरमला 2 ठिकाणी, मांद्रे 2 ठिकाणी आणि मोर्जे 4 ठिकाणी। गावडेवाडा, विठ्ठलदास वाडा, टेमवाडा आणि मधला वाडा म्हणजे 1-1 किलोमीटरच्या अंतराचेर ही व्यवस्था ह्या वर्षभरात जातली। श्रद्धेपोटी केवळ गोंयच्या कानाकोपऱ्यातले न्हय तर कुशीक महाराष्ट्र आणि कर्नाटकांतसून सुद्धा अनेक भाविक ह्या राखणदाराचं वर्षाक एकदा नमन करपाक हांगा येतात आणि त्यामुळे तांचे नाव दिवप हे अत्यंत औचित्याक धरून असते। आणि म्हणून आम्ही आजोबा उद्यान अशें ताका नामकरण केला। उद्यान म्हटले म्हणजे खऱ्या अर्थान उद्यान जावंक जाय। तुम्ही वचून बघून पळयात, बरे सुंदर ट्रॅक झाला। ह्या भागात थोडेशे अजून 5-10 मीटर जितली झाडां आसात, 10-15 मीटर उरली आणि जी सरकारची जागा आसा थंय येणाऱ्या काळात बरे उद्यान करपाचो मनोदय शासनाचो आसा।